हांव फ्लावियानो फुर्तादो, आरजी कुट्टरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो प्रेसिडेंट. आतां हांव हिंगा गांवावाडो म्हणटाय, गांवावाडो कुट्टरी थिंगा हे ब्रिजीचेर हो रोड आसून चोयताय. हो मातशे रोड बरो डिप्लिकेट आहलोलो. सो ताका लागून आमगे कुट्टरी टिमीन हो रेज केल्लो इश्यू आनी आयज चोयला मातशें काम केलां. आमी एप्रिशिएट करता हें काम केलें तें, बट थोडे आमगेले पॉयंट आहाय. आतां जशें तूं रोडार चोयल्यार पडटा, हो रोड आख्खो तेंग. सो ते स्ट्रेचाचे सो मुखार थंय स्ट्रेचाचे बंपी आहा सारको सारको वयर सकल जाता. फाटल्यान कोण बुरीक बुर वयतले जाल्यार टाक्को उसळोंक शकता. तशेंच बायलां बायलां कास्तीक जाता. हें आतां आमी आमगे टॅक्स पेयर पयसो तुमी यूज केला. वी एप्रिशिएट तुवें काम केलें म्हूण, बट तें काम केलें तें सारकें बरे भशेन जावपा जाल्लें. तशें करून ऑल the part केलें तें हें बरें दिसना. आतां ते सायडीच्या चोय चोयलें जाल्यार तुमी, this is very dangerous. दोन कशें केलें जाल्यार चोय नदर मारल्यार पडटा. तशेंच मुखार आख्खे रोडा हें लेवल ना, तो बंपी आहा रोड. सो हेचे मातशें आमगेले ऑथॉरिटीन मातशें नदर मातशी आनी जे मनशान काम केलां ताका मातशें हें करचें, म्हणजे सांगचें. कित्याक दीस is हें लोकांक क्रिएट प्रॉब्लम क्रिएट करता तें चोयल्यार पडटा. आतां हिंगा येयलो ती मोटर थांबताय तेशी चोय तुमी. आनी तेशी हें आनी हें क्लियर झूम झूम जालें म्हणटकीर काम क्लियर जावपाक जाय. तेंय कांय क्लियर केलें ना. सो हांव मागता ऑथॉरिटी कडेन, तशेंच आमगे गांवचो एमएलए, हें मातशें तुमी काम घेवन म्हणटा मातशें हेजें सुपरवायज करचें. बेश्टें टेंडर कोणाकूय दीस न्ही आनी कितें करचें न्ही काम. कित्याक आमी टॅक्स पेयर पयशे न्ही, तो बेश्ट आमी कित्याक वेस्ट करया? Anyways, something is done, something is better than nothing. आमी एप्रिशिएट करता तुवें केलें म्हूण, बट इन फ्युचर एशें कोन्न हें टेंडर बाजता कॉन्ट्रॅक्टींग टीम आहा ताका सारकी टायट दवरची, नाजाल्यार सुपरविजन टीम दवरची आनी तेणें काम तेंगे सारकें करपा जाय. तें हें दोन. Thank you very much.